नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या ह्या कोकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. नायब सिंग सैनी हांणी घेतलो हरियाणाचे मुखेलमंत्री म्हणून दुसरे खेप सोपूत. 13 आमदारांनी आणि कॅबिनेट मंत्री तसेच राज्यमंत्री पदाचो घेतलो सोपूत. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आंतरराष्ट्रीय अभिधम्म दीस सुवाळ्यात घेतलो वांटो. पाली भाषेक शास्त्रीय भाषेचो दर्जो दिवपाच्या निर्णयाक बौद्ध धर्माच्या भिक्षुकांनी दिलो येवकार. ई विजा सुविधे खातीर पर्यटकांक भारतांत येवपाक जाता मजत. 54व्या FHRAI वर्सुकी परिशदेच्या उक्तावण सुवाळ्यात केंद्रीय पर्यटन मंत्री गजेंद्र सिंग शेखावत हांचे उलोवप. आसामातल्या स्थलांतरितांक भारतीय नागरिकत्व दिवपा संबंधी नागरिकत्व कायदो कलम 6A ची संविधानीक वैधताय सर्वोच्च न्यायालयान भौमतान केली मान्य. बहराईच हत्याकांडात राम गोपाल मिश्रा हांका मारपी गुन्यांवकार सरफराज आणि तालिब हांका पुलीस एन्काउंटरांत आयले मरण. आणि आता खबरो विस्तारान. भारतीय जनता पक्षाचे फुडारी नायब सिंग सैनी हांणी आयज पंचकुला हांगासरल्या शालिमार मैदानाचेर आयोजित एका भव्य सोपूतविधी सुवाळ्यात हरियाणाच्या मुखेलमंत्री पदाचो दुसरे फावट सोपूत घेतलो. हरियाणाचे राज्यपाल बंडारू दत्तात्रय हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या हाजेरीत तांकां पद आनी गुप्ततायेचो सोपूत दिलो. तांच्या सयत 13 आमदारांनी कॅबिनेट मंत्री आनी राज्यमंत्री म्हणून सोपूत घेतलो. कॅबिनेट मंत्री पदाचो सोपूत घेवपी 7 खेपे आमदार म्हणून निवडून आयिल्ले अनिल विज, इजरानाचे आमदार आणि आदले खासदार कृष्णलाल पनवार, बादशाहपूरचे आमदार राव नरबीर सिंह, पानीपत ग्रामीणचे आमदार महिपाल धनदा, फरीदाबादचे आमदार विपुल गोयल, गुहानाचे आमदार डॉक्टर अरविंद कुमार शर्मा आणि रडौरचे आमदार श्यामा सिंह राणा हांचो आस्पाव आसा. राज्यमंत्री पदाचो सोपूत घेवपी आमदारांमदी उपसभापती रणबीर गंगवा, किशन कुमार बेदी, श्रुती चौधरी, कुमार आरती सिंह रावत, राजेश नागर आणि गौरव गौतम हांचो आस्पाव आसा. प्रधानमंत्र्यांसयत केंद्रीय मंत्री राजनाथ सिंह, अमित शाह, नितीन गडकरी, मनोहरलाल खट्टर, ललन सिंह, आसामचे मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा, गोयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, गुजरातचे मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल, महाराष्ट्राचे मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे, उत्तर प्रदेशाचे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ तसेच हेर वडील फुडारी ह्या सोपूतविधी सुवाळ्याक हाजीर आशिल्ले. सोपूतविधी सुवाळ्या पयलीं मुखेलमंत्री नायब सिंग सैनी हांणी वेंचणुके वेळार दिल्ल्या आश्वासनांची पूर्तताय करतलो अशें खबराकारांकडेन उलयतना सांगलें. आज युवाओं को एक गरीब परिवार का बच्चा भी बिना पर्ची बिना खर्ची के हरियाणा सरकार में नौकरी लग रहा है और इसका एक बड़ा युवाओं के अंदर विश्वास जगा है कि यही वो सरकार है जो हमारे विश्वास को कायम रखती है और उसी विश्वास को आगे बढ़ाने का काम हरियाणा प्रदेश के युवाओं ने किया है. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज आंतरराष्ट्रीय अभिधम्म दीस सुवाळ्यात वांटो घेतलो. सरकारान पाली भाषेक शास्त्रीय भाषेचो दर्जो हालीं जाल्ल्या मंत्रिमंडळ बसकेत दिल्लो. नवी दिल्लींतल्या विज्ञान भवनात आयोजित कार्यावळींत 14 देशाचे शिक्षणतज्ञ आणि बौद्ध भिक्षू वांगडा विंगड विश्वविद्यालयांतल्यान आयिल्ले बौद्ध धर्माचे विद्यार्थी हाजीर आशिल्ले. ह्या सुवाळ्यांचे आयोजन करपी भारत सरकार आणि आंतरराष्ट्रीय बुद्ध परिसंघ. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी तांच्या उलोवपांत भगवान बुद्धाच्या विश्वशांती आणि कल्याणाच्या उपदेशाचो उल्लेख केलो. संवसारात सुरू आशिल्ल्या संघर्षाचे समाधान युद्धांतल्यान न्हय तर बुद्धाकडेन मेळटलें अशें तांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. धम्म को उसके मूल भाव को समझने के लिए पाली भाषा का ज्ञान आवश्यक है. धम्म यानी बुद्ध के संदेश, बुद्ध के सिद्धांत. धम्म यानी मानव के अस्तित्व से जुड़े सवालों का समाधान. पाली भाषा को सही स्थान मिलने में 7 दशक ऐसे ही नहीं लगे. लेकिन साथियों, देश अब उस हीन भावना से मुक्त होकर आत्मसम्मान, आत्मविश्वास, आत्मगौरव के साथ आगे बढ़ रहा है.
इसवी सन पूर्व 6व्या शतकातली बुद्धाच्या काळातली पाली भाषेक शास्त्रीय भाषेचो दर्जो दिवपाचे काम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणाखाला आशिल्ल्या सरकारान केला अशें ह्या सुवाळ्यांत उलयतना मंत्री गजेंद्र सिंग शेखावत हांणी सांगलें। हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री माननीय श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में हमारी सरकार ने 6ठी शताब्दी ईसा पूर्व में बुद्ध के समय की आम बोलचाल की भाषा पाली को शास्त्रीय भाषा के रूप में मान्यता दी है। यह उनका व्यक्तिगत प्रयास था और उनकी व्यक्तिगत पहल थी कि आज ये महत्वपूर्ण निर्णय हो पाया है। पाली भाषेक शास्त्रीय दर्जो दिल्ले खातीर बौद्ध धर्माच्या भिक्षुकांनी तशेंच ह्या भाषेचो अभ्यास करपी विद्यार्थ्यांनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सरकाराची तुस्त केली। तशेंच ह्या निर्णयाक लागून पाली भाषेचो प्रसार जावपाक अधिक मजत जातली अशें तांणी सांगलें। आदरणीय प्रधानमंत्री जी का बहुत शुक्रगुजार हूं कि जिन्होंने हमारे देश की मूल भाषा पाली भाषा को जो सांस्कृतिक दर्जा दिया है, वो दर्जा बहुत गर्व से महत्वपूर्ण हमारे देश के लिए है। खास करके पूरे संपूर्ण भारत के और संपूर्ण विश्व के जो लोग हैं, बुद्धिस्ट लोग जो है, ये पूरे आनंदित है और अपने जीवन में पाली भाषा का महत्व एक बहुत विशेष रूप से जीवन में पाली भाषा का महत्व है। माननीय नरेंद्र मोदी जी ने जो ये पाली भाषा को शास्त्रीय भाषा का जो स्थान दिया है, इसके लिए हमारा बुद्ध संघ बहुत खुश है। केंद्रीय पर्यटन मंत्री गजेंद्र सिंग शेखावत आणि गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी काल 54व्या FHRAI वर्सुकी परिशदेचे उक्तावण केले। ही परिशद 16 ते 18 ऑक्टोबर मजगती गोंयांत जाता। संवसारीक पर्यटन दिसा निमतान खंयच्याय शुल्का बगर पर्यटकांक व्हिजा प्रदान केल्यात। ई व्हिजा सुविधा सुरू जाल्ल्यान पर्यटकांक भारतांत येवपाक मजत जाता अशें पर्यटन मंत्री गजेंद्र सिंग शेखावत हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें। अभी वर्ल्ड टूरिज्म डे के दिन हमने वीजा ग्राटिस 1 लाख वीजा विदाउट एनी फी ग्रांट करेंगे। इसकी माननीय प्रधानमंत्री जी के जो है नेतृत्व में उसकी घोषणा भारत सरकार ने की है। ई वीजा फैसिलिटी शुरू हुई है और उससे आगे बढ़कर के हम विदेश मंत्रालय के साथ में इस बात पर चर्चा कर रहे हैं कि किस तरह से भारत ऐसे सोर्स मार्केट्स को जो हिंदुस्तान के लिए टॉप मार्केट्स हैं, उन सब मार्केट्स को, उन सब कंट्रीज को वीजा ऑन अराइवल की स्टेटस किस तरह से दे सकते हैं, इस पर चर्चा करना, काम करना मंत्रालय ने प्रारंभ किया। अभी हाल ही में माननीय प्रधानमंत्री जी ने जिस तरह से लॉन्ग टर्म इंफ्रास्ट्रक्चर लोन, राज्यों को इंटरेस्ट फ्री लोन की फैसिलिटी पिछले साल शुरू की थी। 1 लाख करोड़ रुपया पिछला साल इंफ्रास्ट्रक्चर में इसके लिए दिया गया था और उस लोन की खूबसूरती ये थी, ब्यूटी ये थी कि वो लोन स्टेट के जो डेबिट साइड की बैलेंस शीट है उसमें दिखाई नहीं देता, उसमें रिफ्लेक्ट नहीं होता, इसलिए वो एक्सचेकर को एडवर्सली, स्टेट एक्सचेकर को इंपैक्ट नहीं करता, उनकी बोरोइंग कैपेसिटी को इंपैक्ट नहीं करता। पर्यटकांक येवकार दिवपा खातीर गोंय सदांच तयार आसता। गोंयांतल्या सांस्कृतीक दायजांनी, उत्सवांनी आनी गोंयच्या आदरातिथ्याक लागून गोंय हे पर्यटकां खातीर पयल्या पसंतीचें राज्य थारलां अशें गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी उक्तावण सुवाळ्यांत उलयतना सांगलें। Goa has always been the forefront of the Indian tourism, welcomes the millions of the tourists every year. Our beach, heritage sites, festivals and hospitality have made Goa one of the top tourist destinations, not only in India but across the globe. And now we are expanding our tourism to the hinterland areas of the state, and while also offering the adventure and medical tourism for our visitors. We are aiming towards becoming the holistic tourism hub of nation. As we look towards the future of Goa, is committed to align with its efforts with the vision of Vikasit Bharat, is envisioned of our Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji. We are working towards becoming the model state for the sustainable tourism, and we are guided by the draft National Tourism Policy 2023. आसामातल्या स्थलांतरितांक भारतीय नागरिकत्व दिवपा संबंधातलो नागरिकत्व कायदो कलम 6 ची घटनात्मक वैधताय आयज सर्वोच्च न्यायालयान 4-1 च्या बहुमतान मान्य केली।
बेकायदेशीर स्थलांतरणाच्या प्रश्नाचेर आसाम एकॉर्ड हो राजकीय उपाय आसा अशें सर्वोच्च न्यायालयाचे मुखेल न्यायाधीश DY चंद्रचूड हांच्या फुडारपणाखाला 5 न्यायाधीशाच्या संविधान खंडपीठान सांगलें. न्यायाधीश सूर्यकांत, MM सुंदरेश आणि मनोज मिश्रा हांणी भोवमतान दिल्ल्या निकालात संसदेत ही तरतूद करपाची कायदेशीर क्षमता आसा अशें सांगलें. आनी आतां खबरापत्रांत घेवया एक ल्हानसोच विसव. देखिए अयोध्या में श्री रामलला मंदिर से नित्य आरती का सजीव प्रसारण प्रतिदिन प्रातः 6 बजे DD नेशनल पर। ये है योग यात्रा, ये संयोग यात्रा, ये है योग यात्रा। योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं पनपने देती। देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे, सिर्फ DD नेशनल पर। देश का पहला चॅनल, देश का अपना चॅनल। ह्या ल्हानशा विसवा उपरांत परत एक फावट तुमकां सगळ्यांक येवकार। तुम्ही पळयतात पणजी दूरदर्शनचे कोंकणी खबरापत्र। पळोवया मुखावेल्यो खबरो। राष्ट्रीय लोकशाय आघाडीच्या मुखेलमंत्री आणि उपमुखेलमंत्र्यांची परिशद चंदीगडात सुरू आसा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ह्या बसकेचे अध्यक्षपद करतात। ह्या परिषदेत भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष JP नड्डा, संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग आणि घरमंत्री अमित शाह वांटो घेतात। सध्या भाजपाचे 13 मुखेलमंत्री आणि 16 उपमुखेलमंत्री आसात, जाल्यार महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, बिहार, सिक्कीम, नागालँड, मेघालयाचे मुखेलमंत्री तांच्या वांगडी पक्षातले आसात। दूरदर्शनाकडून उलयतना भाजपाचे डॉक्टर विनय सहस्रबुद्धे हांणी येता त्या वेंचणुका खातीर वेगवेगळ्या राज्यांनी भाजपाच्या फुडल्या रणनितीची ह्या बसकेत चर्चा जातली अशें सांगलें। डे 1 से जैसे प्रधानमंत्री जी के रूप में नरेंद्र मोदी जी ने कार्यभार संभाला, सुशासन और विकास यही हमारा आग्रह का विषय रहा है और इन्हीं बिंदुओं के आधार पर हम देश में एक सुराज निर्माण करने की कोशिश कर रहे हैं। देखिए, चाहे देश के सामाजिक राष्ट्रीय एकता का विषय हो या राजनीतिक दृष्टि से हमारे राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन के अंदर की बात हो, हमारा मंत्र है सबका साथ सबका विकास। और इसलिए इतने छोटे छोटे दल आज हमारे साथ हैं, पूर्वोत्तर भारत के हैं, दक्षिण के हैं, और सबको विकास के लिए पर्याप्त अवकाश उपलब्ध होना चाहिए, अवसर उपलब्ध होना चाहिए, यही भारतीय जनता पार्टी मानती है। अगर मैं कहूं कि 1998 से आज लगभग 3 दशक होने को आए, इतने लंबे अरसे से अगर कोई एक गठबंधन भारत की राजनीति में अपना प्रभाव जमा के रखा है तो उसका नाम है राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन। गोंयांतल्या दोट्टी नागरिकत्वाच्या मुद्द्याचेर गोंयच्या जिल्लोधिकाऱ्यांनी सखोल चौकशी करून केंद्राक सुचोवण्यो धाडून दिवच्यो अशें केंद्रातल्या घर मंत्रालयान कळीत केलां। फुडल्या 2 वर्सां खातीर ह्या चौकशीचो वेळ वाडयला अशें घर मंत्रालयाच्या परिपत्रकांत म्हळां। भारत CSR नेटवर्क आणि गोवा CSR अधिकारिणीन जोड पालवान दिव्यांगांक काल मोटरसायकली प्रदान केल्यो। ह्या वेळार उदका स्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकर मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आशिल्ले। भारत CSR नेटवर्काचे साजिद सय्यद, म्हापसा नगरपालिकेचे मुखेल अधिकारी चंद्रकांत शेटकर, शिरोडा पंचायतीचे मानाधिक वांगडी आणि हेर मानेस्त ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले।
सामाजिक उत्तरदायित्वाच्या अभियानाखाला बरे शिक्षण, बरे रस्ते, 24 वरां उदक आणि वीज पुरवण, स्मार्ट शाळा, बायलांचे सशक्तीकरण आणि रोजगार निर्मिती सारखे वावर हातान घेतले अशें मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. सगळे इतले डिजर्विंग आसात. ऑफकोर्स आमी केन्ना केन्ना तांकां पळयताले पूण आज करुया फाल्यां करुया जातालें. पूण बाब साजीद सय्यदच्या आदारान आनी देवेश शिरोडकर जे आसा तेंचे स्पीड फॉर्म ज्या माध्यमांतल्यान हे हांगसर व्हेकल्स आयिल्ले आसात तांकां मना पासून देव बरें करूं म्हणटा. आनी अशेच पद्दतीन इतर लोकांक सुद्दां जांकां गरज आसा खरी गरज आसा अशा प्रकारची ई व्हेकल दिवपाची ती बाब साजीद सय्यद आनी आमचे कडल्यान दिली वतली अशा प्रकारची ल्हान ग्वाही दिता. ऑफकोर्स चेक डिस्ट्रिब्युशन जे आसा पळय न्ही हाजे पयलीं बी आमी दिल्ले जवळ जवळ 2 लाख 3 लाख अशें दिल्ले. एकंदरीत मेजिस्ट्रेट म्हाका दिसता की आमच्या मतदारसंघात आतां पर्यंत 10 ते 15 लाख रुपया भायज म्हटल्यार कोण येता. इवन सीएम रिलीफ फंडांतल्यान दिल्ले आसा. आज 2.5 लाख रुपया सुमार दिल्ले आसात. आनी हे पयशे आसा पळय न्ही सामके डिजर्विंग लोक जे ते सामके विचून काडून तांकांच हे पयशांची मदत आर्थीक मदत दिल्ली आसा. अशेच पद्दतीन जे स्मार्ट विलेज आमी जे म्हणटात किंवा स्मार्ट कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणटा पळय न्ही थंय खंयचोच मनीस दुख्खी उरपाक जायना, समाधानी आसपाक जाय अशा प्रकारची भावना घेवन आमी थंय काम करतात. पेडणेच्या कोजागिरी पुनवेच्या उत्सवा निमतान फाल्यां सांजे 6 वरां मेरेन मालपे ते पेडणे, न्हयबाग ते पेडणे शार, ITI पेडणे ते तुयें शार, पोरसकडे ते पेडणे शार ह्या रस्त्या मार्गावेल्यान अवजड वाहनांच्या येरादारीक बंदी आसा. ह्या विशयीचे परिपत्रक गोंयच्यो जिल्लोधिकारी डॉ. स्नेहा गित्ते हांणी उजवाडायला. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आपल्या 3 आफ्रिकी देशांच्या 3ऱ्या आणि निमण्या पावंड्यार मालावी पावल्यो. मालावीक भेट दिवपी त्यो पयल्यो भारतीय राष्ट्रपती थारल्यात. आपल्या 3 दिसांच्या भोंवडेर राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू द्विपक्षीय बसकांनी वांटो घेतल्यो तशेंच थंय रावपी भारतीयां वांगडा चर्चेत वांटोय घेतल्यो. कॅनडा सरकारान केल्ले आरोप निराधार आसात अशें सांगत विदेश वेव्हार मंत्रालयाचे म्हणयारे रणधीर जयस्वाल हांणी भारत आनी भारताच्या राजनयिकांचेर केल्ल्या गंभीर आरोपांक आदार दिवपी पुरावे कॅनडान आजून सादर करूंक ना अशें सांगलें. ट्रुडो सरकारान भारताची प्रतिश्ठा धुवडावपाच्या राजकीय प्रेरणेंतल्यान हो यत्न केल्लो अशी टिका विदेश वेव्हार मंत्रालयाचे म्हणयारे रणधीर जयस्वाल हांणी पत्रकार परिशदेंत केली. भारतान लॉरेन्स बिश्नोई गटांतल्या गँग वांगड्यांविशीं म्हायती आनी हेर सुरक्षे संबंधी म्हायती कॅनडा सरकाराक दिल्या आनी कायद्या प्रमाण तांचेर कारवाय करपाची विनंती केल्या. पूण कॅनडा सरकारान तांचेर आजून कसलीच कारवाय करूंक ना अशें जयस्वाल हांणी सांगलें. Canada has leveled serious allegations but has so far not given any evidence to back it up. Regarding your question on the comments made, I would allude to the comments made by the State Department. We would say that as far as the allegations are concerned, PM Trudeau's own admission yesterday would indicate the value. As regards our stance on the allegations, we will naturally reject false imputations against our diplomats. Usually regarding a question, you would have seen we had called in summoned the acting High Commissioner of Canada, and thereafter conveyed that we had no faith that the Canadian government will look after the safety of our diplomats, and therefore we had taken a decision to withdraw. आणि आता खबरापत्रान घेऊया एक लहानसच विसव. बॉलीवुड या हॉलीवुड, बीते दिनों की याद, इस हफ्ते बॉक्स ऑफिस का हाल, OTT पर है किसकी धूम, थर्सडे मॉर्निंग है मनोरंजन से भरपूर. DD मॉर्निंग शो सोमवार से शुक्रवार सुबह 8 बजे दूरदर्शन पर.
देखिए अयोध्या में श्री रामलला मंदिर से नित्य आरती का सजीव प्रसारण प्रतिदिन प्रातः 6 बजे डीडी नेशनल पर। ये है योग यात्रा, ये संयोग यात्रा, ये है योग यात्रा। योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं पनपने देती। देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे। सिर्फ डीडी नेशनल पर, देश का पहला चॅनल, देश का अपना चॅनल। या लहानशा विसवा उपरांत परत एक फावट तुमका सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार। तुम्ही पळयतात पणजी दूरदर्शनचे कोंकणी खबरापत्र। वचूया मुखावेल्या खबरांकडेन। बहराईच हांगासर जाल्ल्या हत्याकांडात राम गोपाल मिश्रा हाका फारपेटात मारपी गुन्यांवकार सरफराज आनी तालीब हांका पुलीस एन्काउंटरात मरण आयलें। नेपाळ शिमे लागसार हांडा बसिरी न्हंये लागसार ही घडणूक घडली। व्हीएम साळगांवकर कायदो महाविद्यालयाक 2024 वर्साचो लीगल एड पुरस्कार भेटलो। हो पुरस्कार नॉलेज स्टीज हांणी पुरस्कृत केल्लो। ही पुरस्कार भेटवण कार्यावळ हालींच भारतीय आंतरराष्ट्रीय कायदो संस्था नवी दिल्ली हांगासर जाली। व्हीएम साळगांवकर महाविद्यालयाचे प्राचार्य डॉक्टर जी शब्बीर अली हांणी हो पुरस्कार स्वीकारलो। राज्यसभा खासदार आणि भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेठ तानावडे हांणी काल जाल्ल्या कार्यावळींत केंद्रीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांकां तांच्या वाडदिसा निमतान परबी भेटयली। ह्या वेळार मानेस्तांनी खासदार निधी योजने अंतर्गत वेगवेगळ्या पंचायतींच्या वांगड्यांक 3 चाकी वाहनां आणि शववाहिका भेटयल्यो। ह्या वेळार उलयतना खासदार सदानंद शेठ तानावडे हांणी केंद्रीय राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांणी आपल्या राजकीय कारकिर्दींत कितल्याशाच उदरगतीच्या कामाक चालना दिल्या, तशेंच आयुर्वेदीक हॉस्पिटल पेडणे ह्या सारकिल्ले प्रकल्प गोंयांत हाडल्यात, ह्या खातीर तांची तुस्त केली। विविध असे 3 चाकी ज्यो स्कूटरी आसात, एक्टिव्ह आसात, जे गरजूवंत आसात तांकां वितरण केलें। आता कांय पंचायती गर्ल्स वॅन आसत, एम्ब्युलन्स आसत, तेचे हांगा वितरण ह्या निमित्तान जावपाचें आसा। गेल्या 25 वर्साच्या कालावधी भितर बाबूचे खासदार म्हणून तेंच्यांनी विविध असे प्रकल्प ह्या उत्तर गोंया भितर हाडिल्ले आसा आनी हे करता आसतना सगळ्या गांवा भितर म्हणजे आमी खासदार निधींतल्यान एखादो हॉल जावपाक शकता हे जर खरें हांव ज्या वेळाचेर खासदार जाले तेन्ना तें दाखयतलें आनी त्या वेळार विविध असे लोकोपयोगी लोकांक त्याचो उपयोग जावपाक शकतलो। भारतीय तटरक्षक दळान 16 ते 17 ऑक्टोबर मजगती दर्यादेग सुरक्षा कवायत सागर कवच घडोवन हाडली। ह्या कवायतीत भारतीय नौदळ, कस्टम, दर्यादेग पुलीस, CISF, MPA, नुस्तेमारी खातें आनी कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स हांणी वांटो घेतलो। महाराष्ट्र आनी कोंकण दर्यादेग वाठाराची सुरक्षितताय अदीक घटमूट करपाच्या दिकेन ही मल्टी एजन्सी कार्यावळ घडोवन हाडिल्ली। ह्या कवायती वेळार वेगवेगळे ड्रील तशेंच दर्यादेग वाठारांत 100% प्रभावी गस्त घालून हो वाठार अदीक सुरक्षीत करपा खातीर भारतीय तटरक्षक दळ हेर संस्थांच्या सहकार्यान वावुरता, अशें भारतीय तटरक्षक दळान उजवाडायल्ल्या पत्रकांत म्हळां। आनी आतां पळोवया आयचें तापमान। पणजे वेधशाळेन कळीत केला त्या प्रमाण आयचे चडांत चड तापमान 30.4 अंश सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 24.3 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां। आनी आतां खबरो सोंपोवचे परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो। नायब सिंग सैनी हांणी घेतलो हरियाणाचे मुख्यमंत्री म्हूण दुसरे खेप सोपूत। 13 आमदारांनी कॅबिनेट मंत्री आनी राज्यमंत्री पदाचो घेतलो सोपूत। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आंतरराष्ट्रीय अभिधम्म दीस सुवाळ्यात घेतलो वांटो। पाली भाशेक शास्त्रीय भाशेचो दर्जो दिवपाच्या निर्णयाक बौद्ध धर्माच्या भिक्षुकांनी दिलो येवकार। ई विजा सुविधे खातीर पर्यटकांक भारतांत येवपाक मजत जाता। 54व्या FHRAI वर्सुकी परिशदेच्या उक्तावण सुवाळ्यात केंद्रीय पर्यटन मंत्री गजेंद्र सिंग शेखावत हांणी केलें उलोवप।
आसामातल्या स्थलांतरितांक भारतीय नागरिकत्व दिवपा संबंधी नागरिकत्व कायदो कलम 6 ची संविधानीक वैधताय सर्वोच्च न्यायालयान भोवमरतान केली मान्य. बहराईच हत्याकांडात राम गोपाल मिश्रा हाका मारपी गुन्यांवकार सरफराज आणि तालिब हांका पुलीस एन्काउंटरात मरण. आणि आता निमाणे कडेन पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आता तुम्ही सामाजिक संकेतथळाचेर पळोवंक शकतात. ते खातीर आमच्या एक्स हँडल @DD न्यूज पणजी, फेसबुक पेज DD न्यूज पणजी आणि यूट्यूब चॅनल DD न्यूज गोवाक तुम्ही भेट दिवपाक शकतात. तशेंच DD गोवा चॅनल आता टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 97 आणि डिश टीव्ही चॅनल क्रमांक 1228 चेर तुम्ही पळोवपाक शकतात. इतल्यान हे खबरापत्र हांगा सोंपता. परतून मेळुया फाल्यां सांजेच्या 4 वरांच्या खबरापत्रांत. तो मेरेन नमस्कार.